मोगाच्या भावा भयणीनो, तुमकां समेस्तांक कार्मेलीत ह्या सारख्यांचे नावी मोगाचो प्रणाम. तशेंच कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज सप्टेंबर म्हयन्याची 20 आनी 3 तारीख. तशेंच सद्या काळाच्या 25व्या हप्त्यांतलो ब्रेस्तार जावन आसा. आज इगर्ज माता सान पाद्रे पियो याजक आमकां हाचे विशयान जायत्यो संगती कळयत आसात. आमच्याच काळार जियेल्लो भाग्यवंत याजक, ह्या याजकाचें स्मरण आज आमी करता. सांगत आसा आज इंटरनॅशनल डे ऑफ सायन लँग्वेज. हात बसयेन उलोवंक, दुसऱ्यांक समजुमचे बरी उलोवचे खातीर वापरची भास जावन आसा. कोणाक आयकोंक येना तसल्यांक ही उपकारता. ही भास शिकोवतल्यांक आनी प्रयोग करतल्या हर एकल्या पासत आज आमी प्रत्येक तरान मागया. मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, देवाच्या उतराचो नियाळ करचे खातीर त्रियेक देवाक मान भोगोवन आमी प्रारंभ करया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. देवाचे उतर पहिल्या वाचाप हग्गाय प्रवादीच्या पुस्तकांतले अध्याय 1 वोळ 1 तावन 8 पर्यंत. Reading from the prophet Haggai, chapter 1, verse 1 to 8. दारियुस रायाच्या दुसऱ्या वर्सा 6व्या महिन्याच्या पहिल्या दिसा हग्गाय प्रवादी उद्देशी शेलतेलेच्या पुता जेरुबाबेलाक, जुदाच्या राज्यपालाक आनी जेहोदाकाच्या पुता प्रधान याजक जोशवाक सर्वेस्पराचें उतर पावलें. दळबराचो सर्वेस्पर अशें म्हणटा: हो लोक सांगता, सर्वेस्पराचें मंदीर नव्यान बांदूंक अजून वेळ पावूंक ना. तेन्ना हग्गाय प्रवादा उद्देशी सर्वेस्पराचें उतर पावलें. मंदीर पाड पडलेलें आसता. तुमी सुंदर घराणे रावचो वेळ हो गाय. तर आतां दळबराचो सर्वेस्पर अशें म्हणटा: तुमकां कितें घडटा ताचे विशीं चिंतून पळया. तुमी भरपूर वमतात, पूण भोव थोडें लुंवतात. तुमी जेवतात, पूण तुमचें पोट भरना. तुमी पियेतात, पूण ददोशी जायनात. तुमी न्हेसतात, पांगरतात, पूण तुमकां ऊब मेळना. आनी जो वावराडी कांय इल्लें जोडटा, तो तें पिंजलेल्या पोत्यांत घालचे खातीर जोडटा. दळबराचो सर्वेस्पर अशें म्हणटा: तुमकां कितें घडटा ताचे विशीं चिंतून पळया. दोंगराचेर वसा, रुखड हाडा आनी मंदीर नव्यान बांदा. तेन्ना तें तुमकां मानवतलें आनी थंय म्हाका महिमा मेळटली. उलयता तो सर्वेस्पर. देवाचें उतर वाकांनी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त तें म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, एक घडी आमच्याच जिविताचेर एक दृश्टिमान वा नदर घालून पळोवया. इस्कॉलाक भुरगीं वेतात. कित्या खातीर वेतात? ताच्या फाटल्यान कितलो कोलो शेवट आसा. शिका जाय, एक बरें काम मेळा जाय आनी आपणाचें सोफान तें संपूर्ण करूंक. एकलो व्यक्ती दफ्तराक वेता, कश्ट कान्न काम करता. मस्त कश्ट आसात
आनी ह्या दिसांनी इतले सडत कश्ट आसात जाल्यार ते खंयचेय कश्ट फिकीर करनासतना तो काम करता. कित्या खातीर? संतोषान जियेचें म्हणून. एका वयाने बापूय कुटुंबा खातीर जायतें काम करतात, जायती सेवा करतात, जायतो सॅक्रिफायस करतात. उद्देश तोच कुटुंब संतोषान आसा जाय, तांणी संतोषान आसा जाय. एक रईत वा सागवळेकार शेतांत बी ओंपता आनी किरलेल्या बियांचो पोस करता. कसलेंय तें जावंक पुरो, पूण तो पोस करता आनी त्या लायलेल्या रोयलेल्या झाडांत फळां शेता. कितें सांगूंक शेता? खंयचेय काम करतना मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, खंयचीय व्याप्ती ती जावंक पुरो, हर एकल्याक तातूंत फळ मेळचें म्हणली आशा आसा. आनी जेन्ना आमकां फळ मेळना तेन्ना आमकां बेजार जाता. आमी कांगाल जाता, देदेस्पर जाता आनी आमकां आमी सवाल करता कित्या खातीर आमी करता. चिंतया, एक भुरगो बरें शिकता, कश्ट काडून शिकता, पूण ताणें आशिल्लें तें रिजल्ट वा फलितांश ताका मेळना. हर एक फावटी एकसुणें मेळटा वा फैल जाता. चिंतया, एक खेळगडे बरें खेळटा पूण लास्ट घडये, निमाणे घडये तो सुलवता. एक फावटी न्ही, हर एक फावटी तशें जाता. कित्याक जाता म्हूण ताका कळीत ना, पूण तो सुलवता. येना न्ही ताच्या मतींत सवालां कित्याक अशें जाता. देदस्पर तो जायना गी जाता. मग अशें न्हू, एकलो विद्यार्थी कित्याक सुलवता, एक खेळगडे कित्याक सुलवता, एक बिझनेसमॅन कित्याक सुलवता, हे आमी जायत्या वाटांनी वा सबार संगती मुखांतर आमी तें पळोवंक जाता. We can explain it in different views, different corners, different angles म्हणटा आमी. विविध दृश्टीन ते घडीत पळयत विमर्शो करूंक साध्य आसा. ताणें बरें शिकोवना वा शिकलें ताका मती दवरूंक कळना, ताचे लास्ट मिनीट निमाणे घडयेचे ते एफर्ट्स पावनात, असलें जायती सोदना करीत विमर्शो करीत. पूण मग अशा भावा आनी भयणीनो, हांव जर तुमी म्हाका अवकाश दिलो जाल्यार आध्यात्मीक रितीन आमी पळयलें जाल्यार, विमर्शो केलो जाल्यार कितें जाता? कालें जाता. आयचें पयलें वचप आमकां ह्या दिशेंत इल्लो उजवाड फांकयता. ह्या दिशेंत इल्लो उजवाड फांकयता. हगाय प्रवादीचो काळ तो आनी जेरुसलेमांत देवाळ नातल्लो वेळ. आनी ते म्हणटाले की देवाळ बांदूंक आणकी वेळ आसा, नव्यान बांदूंक अजून वेळ पावूंक ना. आनी तेन्ना सर्वेस्पर देवूच तांच्या सालत्या जिविताचेर तांकां एक दिश्ट घालूंक सांगता आनी म्हणटा, कितें जाता तुमी पळया. हर एक तुमी करतात, तुमची कामां तुमी करतात, पूण तुमकां फळ मेळचो उणो, ह्या फळां तावन मेळचो संतोश भोव उणो, मस्त उणो. जायते ओंपतात पूण थोड्यां सुलवतात. म्हळ्यार तुमी जायतें काम केलां, लुमचें ओंपचें म्हळ्यार काले शेतकाऱ्याक ते सांगतात म्हणून न्ही, जायतें काम केलां पूण ताचो प्रतिफळ भोव उणो. रिटर्न्स आर मिनिमम. तुमी जायते न्हेसतात, पांगरतात, पूण तुमकां आणकी येवंक खाता, तुमकां उब मेळना. कितें म्हणटात? प्रत्यान तस्सो अर्थ. Your efforts are more
देन द रिझल्ट्स. आणि जर मगाच्या भावान भयणी तुझ्या आनी म्हज्या जिवितांत अशेंच घडटा जाल्यार हें सवाल येवंक जाय. हांव जायतें करतां पूण म्हज्या जिवितांत संतोष ना. आय डोंट फील हॅपी. आय डोंट फील कंटेंट. कितेंगी चुकल्लें बरी, कितेंगी उणें आसलें बरी भोगता. जायतें करूं पळयतां पूण तातूंत तृप्ती ना, समाधान ना, संतोष ना. तर कितें करूंक जाय मोगाच्या भावान भयणीनो? एक मिनीट मुखार गेलें जाल्यार आमी आयकूंक शकता की हगाई प्रवाद्याक देवान सांगलें तें उतार. रानां कोसा, रुखाड हाडा आनी मंदीर नव्यान बांदा. पळया, स्पश्ट उतरांनी तो सांगता. तुमी येदोळ मुसरी केल्लें तें सूख तो म्हणना खरा, पूण पयलें स्थान देवाक दिया. पयलें स्थान देवाक दिया. तेन्ना तुका तृप्ती मेळटली. अगुस्तीन कांय शिकनासतना तें सांगना, आवर हार्ट्स आर रेस्टलेस अंटील दे रीच यू. आमची काळजां संतोषान नात केदोळ पर्यंत, केदोळ म्हणसर ती तुजे लागीं येवंक पावनात. केन्ना ती तुजे लागीं पावतात त्या काळजांक संतृप्ती आसता, विश्रांत मेळटा, समाधान आसता. मोगाच्या भावान भयणीनो, सपनींग हें. आमी जायते बटेन सांगता, यू कॅन बाय बेड बट नॉट स्लीप. यू कॅन बाय मेडिसीन बट नॉट हेल्थ. यू कॅन बिल्ड हाऊस बट नॉट लव. पळया, कितलीं जन्माची उतरां हें. कितलीं जन्माची उतरां. न्हीद, भलायकी, मोग मोला काडूंक जायना, उक्तो हाडूंक जायना, पूण ताका जायती तयाराय करी येता. बरें बेड, ओलू, उश्शें पुरो हाडी येता, पूण न्हीद. मोगाचें न्हू, समाधान आसल्यार मात मेळटा, तृप्ती आसल्यार मात येता. आनी ती तृप्ती मोगाच्या भावा भयणीनो कितें सांगूंक आशा तांगी म्हळ्यार संवसारीक वस्तूंत हांव त्यो मेळनात. वी शूड बी फूल्स टू बिलीव दॅट. आमचे तितले मूर्ख कोणी ना मोगाच्या भावान भयणीनो. जर हांव चिंतां की संवसारी वस्तू म्हाका तृप्ती, संतोष दिता म्हूण चिंतल्यार, त्या देखून जेजून आमकां शिकयलें. मातेवाचो वांजेल अध्याय 6 वळ 20 थंयसर तुमी आयकता कितें जेजू सांगता. त्या देखून तुमी कितें न्हेसचें, कितें पांगरचें ह्या विशयांत, कितें खावचें पियोवचें ह्या विशयांत तुमी कंत करिनाकात. हें सगळें सदचें आणभवार्थ्यांनी. देखून सदां तुमी पयलें देवाचें राज आनी ताची खुशी, आनी ह्यो सर्व वस्तूय तुमकां मेळटल्यो. फाल्यांचें चिंतून खंत करिनाकात. फाल्यांची खंत फाल्यांक, आयची खंत आजीक पुरो. पळया, हगाई प्रवाद्याक देवान सांगलें उतर आनी जेजून आमकां सांगचें तें उतर कितलो लागशिल्लो संबंद आसा. बेश्टें चिंतचें, बेश्टें वेळ पाड करचो. पयलें सोदूंक जाय देवाचें राज. आनी केन्ना देवाचें राज आमकां मेळटा तेन्ना आमकां संतोष मेळटा. त्या देखून आमी मोगाच्या भावा भयणीनो आज आमकां दोंगराक वचोंक जाय. कसलो तो दोंगर? दोंगर म्हळ्यार आमच्याच जिवितांत एक मिनीट वयर वचया आनी थिंगा रुखाड हाडया आनी देवाचें मंदीर आमी स्थापीत करया. कितें गरजेचें तें हाडया. आनी केन्ना देवाक म्हज्या जिवितांत पयलें स्थान मेळटा, मान मेळटा, शांत समाधान आपशीच येता. सोदूनची गरज ना मोगाच्या भावान भयणीनो. जे कितें भितर आसा तें भायर सोदचें नाका. शांत, समाधान हें सगळें आमच्या काळजा भितर आसा, भायर सोदचें नाका. नॉट इन द वर्ल्ड, इट इज विदिन अस. Our hearts are temple of the Holy Spirit म्हणटा St. Paul. Don't you know that
युअर हार्ट्स आर द टेम्पल ऑफ द होली स्पिरीट. ज्ञानांत की तुमी तुमचें काळजां जावन आसात पवित्र आत्म्याची मंदिरां. आनी त्या देखून म्हाका भावान बेनिनो, देवाक पयलें स्थान दिवया. रेस्ट एवरीथिंग विल फॉलो. सगळी आमकां मेळटलें. पूण उरलें पुरो आमी सोदलें जाल्यार निमाणें कांयच आसचें ना. हग्गाय प्रावधान सांगले बरी, आमी ओमतेल्या लुवंक सकतेल्या जेवतेल्या पोट भरचें ना, पियेतेल्या जदोश जायना, फांगरतेल्यान पूण उब मेळची ना. पिंजिल्ल्या बॅगांत वा पोत्यांत आमी जोडलें घालतेल्या आनी सगळी बिबाडून वेतलें. मागीर आमी तेच देवा लागीं देव कृपा आमा समेस्तांक दिवंक जानवाय पयलो देवाक जागो दिवंक. बोमगच्या इश्टनो, आयच्या किर्तनांत किर्तनगाळ देवाची स्तुती करूंक आपोवणी दिता. नाच खेळ करून ताच्या नावाची स्तुती करा. विण्यार संगीत करा. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया. भक्तांचे सभेंत ताची होगळी गजया. कारण कितें? कारण देवान इस्रायल परजेक बंदेंतली सुटका दिल्या. आपल्या मायगावाक पाटी हाडला. देवाळ तांचे शेर आनी तांचें जिवीत नव्यान निर्माण करूंक एज्रा आनी नेहेमियाचो सांगात आदार आनी मार्गदर्शन ताणें दिलां. ह्या वर्त्या देण्या खातीर देवाक अर्गां दिवंक किर्तनगाळ उलो दिता. तर आमचें जिवीत पातका वरवीं नास जाल्ल्या वेळार कुमसाराच्या सक्रामेंता मुखांत्र वा आमच्या वडिलांच्या मार्गदर्शना मुखांत्र तें पुनर्निर्माण करूंक आनी अशें एक नवें जिवीत जिवंक देवान आमकां फावो केल्लें आसा. ह्या देण्या खातीर आनी हेर सर्व बेसवां खातीर अर्गां दिवन हें किर्तन आमी आतां सांगता मागया. श्लोक. आपल्या लोकांतय सोमी संतोसता. आपल्या लोकांतय सोमी संतोसता. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया. भक्तांचे सभेन ताची होगलीक गजया. इस्रायल आपल्या रसनारांतय उल्लासूं. सियोनान आसलेलीं आपल्या राजांतय संतोसूं. आपल्या लोकांतय सोमी संतोसता. नाच खेळ करून ताच्या नावाची स्तुती करूं. वियोल विण्यार संगीत करूं. सर्वेस्पोर आपल्या लोकांतय संतोसता. दुबळ्या धाकट्यांचे तो तारण करता. आपल्या लोकांतय सोमी संतोसता. भक्त आपणाक लाभलेल्या जैता पासोत संतोष पावो. मांद्रेर न्हिदोन आसतनाय उल्हासाचे उद्गार ते सोडूं. आपल्या देवाची वाकणणी जिबेर आसूं. ताच्या सर भक्तांक हिस्स जावं महिमा आनी वडवीक. आपल्या लोकांतय सोमी संतोसता. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदांच सर्वदा. आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता.
तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. ये अजापांच्या बाळोक जेजू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतलें बिरमोतीन भरल्लें मोवाळ काळीस आमची मागणी स्वीकार करून दी, आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमूक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णी दिल्याव.
तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरता. तुज्या आजपाच्या इमाची मरिफत तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत सोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावन तुका बाळोक जेजू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबेन जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज मनोदीक बाब जोकीम रोड्रिगस हांणी नियाळ दिला. तुमचे सुमेस्तांची नावी हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. मनोदीक बाब गॉडफ्री सल्डाना मंगळूर दिएसीज, जेडन फर्नांडीस मुंबई टाउन, जेराल्ड डिसोजा कुवेट टाउन, जेसन सेरा कॅनडा टाउन, इव्हलिन पिरेरा, तशेंच ग्लॅरिसन डिसोजा साकिनाका मुंबई टाउन, केनेथ डायस बेंगलोर टाउन, वारिना वाशवा डिसोजा कुंपला कोटेकार टाउन. तुमकां सुमेस्तांक जल्म दिसाची शुभाशय. हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर हांव मागता. आज मनोदीक बाप जॉन ऑफ द क्रॉस कर्मेलीत देवदीन जाल्लो दीस. तशेंच वालेरियन सेरा मुलुंड मुंबई टाउन देवदीन जाल्लो दीस. सर्वेस्पर देव हांकां सस्नीक विशय फोव करनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां सुमेस्तांक एक आपुरबायेचो दीस मागता. हो नियाळ हेरांक धाडूंक विसर नाकात. हांव फादर स्टीवन पिरेरा कर्मेलीत याजक. म्हजे नंबर आसा 9481263229. देव बरें करूं.